जो मोगा नमस्कार तुमकां सगळ्यांक. तुमकां सगळ्यांक खबर आहा की आमी हे प्रोग्राम्स जनकल्याणाक लागून करता, लोकांक लागून करता आनी त्याचो पुरेपूर तुमी सगळ्यांनी लाभ घेवपाचो. हो आजचो प्रोग्राम जो कंडक्ट करपाक जे आमकां सहयोग दिला तो मॅडम अनिता थोरातान. आनी प्रत्येक टायमार अनिता थोरात जे लोकांक लागून काम करीत आसता ते सी इज अ JDP इलेक्टेड मेंबर. ते लोकांक लागून आपल्या वॉर्डार ते काम करीत आसता. हांगाच न्हू MS कॉलेजी कडेच न्हू, सो झरीन चिकालीन सगळ्याक ती काम करता. तुमकां खबर आसली फाटल्या दिसांनी तेणें टॉयलेट्स बांदले लोकांक लागून. टॉयलेट बांदले लोकांक खूब त्रास जाताले थंय. आनी त्या खातीर तेंच्यांनी खूब 4-5 टॉयलेट बांदले. मागीर दुसऱ्या वॉर्डार 9 नंबर 8 नंबर आनी 6 नंबर ह्या वॉर्डांनी तेणें टॉयलेट्स बांदले. तशेंच आमकां तूं म्हटलें आमकां कितें केलें. आमकां मेन म्हणल्यार तेणें फुटसाल एक ग्रावंड म्हणजे हाडला आनी तो ऑलरेडी 50% कंप्लीट जाला. कॉमन कॉलनीन तो ग्रावंड ऑलरेडी जाला 50% आनी जस्ट सेकंड फेजाचें काम उरलां पावसाक लागून. आनीक आमचें इलेक्शनूय आसलें आनी इलेक्शनाक लागून ते कोड ऑफ कंडक्ट लागलेलो, त्या खातीर ते करपाक मेळना आमकां. सो आतां कोड ऑफ कंडक्ट काबार जालें, इलेक्शनूय काबार जालें आमचें. सो आतां बेगीनचे बेगीन तें काम जातलें. आनीक जे थोडे उरले तांकां जाळी बी घालपाचें, तो सकयल मॅट घालपाचें, तेंवूय काम बेगीनच्या बेगीन जातलें. तेज्या उपरांत 2 गार्डनां ते डेवलप करता, रेल्वे कॉलनीन आनी सिद्धार्थ कॉलनीन. ही 2 गार्डनां ऑलरेडी टेंडर म्हाका दिसता टेंडरींग जालां आसलें. ही 2 गार्डनां ते करतले. हेज्या फुडें आनी कितें आमकां सहयोग जाय तेजे कडल्यान आमकां सदींच तेजो सहयोग मेळटलो. आनी म्हाका दिसता आशा करता तेजे कडल्यान की तेणें अशेंच लोकांक लागून झटत रावपाचें. आज हो प्रोग्राम असो, नेक्स्ट प्रोग्राम आमचो कॅन्सर ट्रिटमेंट एज वेल एज चॅकअप प्रोग्राम आसतलो वेरी सून. सो आमी हे प्रोग्राम सगळे कंडक्ट कित्याक करता, लोकांक लागून, जनहिताक लागून करता आनी तेजो लोकांनी पुरेपूर फायदो घेवपाचो हें म्हाका दिसता. आयचो प्रोग्राम आमचो आय चॅकअप आहा. आय चॅकअप तुमकां खबर आहा देवान तुमकां जो कॅमेरा दिला, आय मीन दोळे दिल्या, ते सगळ्यांक व्हडले गिफ्ट. ते दोळेच नासले जाल्यार तुमी कांयच पळोवपाक शकपा नासले. सो दोळे हे सगळ्यांक व्हडले गिफ्ट. आज व्हडल्यांत व्हडले सायंटिस्ट सुद्दां दोळ्याचे इतके मेगापिक्सलचे करूंक शकले ना. आज मॅक्झिमम 8 मेगापिक्सल कॅमेरा तयार जाला, पण तुमकां 3 डायमेन्शन पिक्चर तुमकां कॅमेराचेर मेळना. वेरएज दोळे देवान अशें दिल्या की तुमी 3 डायमेन्शन 4 डायमेन्शन वॉट एवर डायमेन्शन इट इज देर तुमकां सगळें तें तुमकां पळोवपाक मेळटा. सी दोळो एक अशें चीज आहा की तुमी तेजी देखभाल करीत रावपाक जाय, देखभाल करपाकूच जाय. से प्रिवेंशन इज बेटर दॅन क्युअर. तुमकां दिसता केन्ना केन्ना दोळे खार जाता, तुमी अशें करता आनी सोडून दिता. ना, ताका कितें मातशें वखद मेळटा, डॉक्टरा कडेन वचपाचें, वखद घेवपाचें. वखद घातलें तुमकां बरें दिसता. आनी रामदेव बाबाचें हांव वखद केन्ना केन्ना घेता. तें वखद हांव घालतरी खरेंच रिलॅक्स दिसता. सो दोळ्यांचे तुमी देखभाल करीत रावपाक जाय. अल्टिमेट इज अ चश्मा. पण तुमी जर देखभाल जर दोळ्यांची करीत जाल्यार तुमकां चश्माय लागपाना. प्रॉपर तुमी डायट्स घेवपाक जाय जेणे करून दोळ्यांक तुमकां पौश्टीक आहार मेळत, दोळे तुमचे बरे जातले. हे मेन कामां तुमी करीत रावपाक जाय. दुसरी गोश्ट TV सर्टन डिस्टन्स आहा तेजेरूच त्याच डिस्टन्सार TV पळोवपाक जाय. रातचे लेट TV पळोवप ना. हे गोश्टी तुमी नजर अंदाज करूंक शकना. ह्यो गोश्टी नजर अंदाज केल्यार तेजो इफेक्ट दोळ्यांचेर जातलो. म्हणून तुमी दोळ्यांची काळजी घ्या. आनी आज आमकां जे डॉक्टर येयल्या तांकां तुमी सगळें विचारूंक शकता कितें प्रॉब्लम्स आसल्यार आनीक ट्रिटमेंट तुमी घेवंक शकता. सो हेजो लाभ तुमी सगळे घेया आनीक सुखरूप आनी बरे रावा हीच आमची अपेक्षा. ह्या खातीर आमी एक कोर्स कंडक्ट करता एवरी आफ्टर 2-3 मंथ्स करता. लास्ट टायमाय हांगा कोर्स तयार म्हणजे केल्लो प्रोग्राम जवळ जवळ 1 वर्स जालें दिसता म्हाका. सो दोळे चॅकअप करपाकूच जाय एवरी आफ्टर 1 year. बिकॉज आजकाल खूब जाणांक डायबिटीक जाता आनी डायबिटीक जाल्ल्या कारणान दोळ्यांचेर परिणाम जाता आनी तेची ती आयसायट कमजोर जाता. सो कॅटरॅक्ट चॅक करपाचें किंवा दोळ्याचो नंबर चॅक करपाचें व्हेरी इम्पॉर्टंट एवरी 1 year. सो आमी ती फॅसिलिटी तुमकां हांगा करता, तयार करून ठेयल्या. तेजो फ्री लाभ तुमी पुरेपूर घेवपाचो हीच म्हाजी अपेक्षा. थँक्यू. देव बरें करूं सगळ्यांक.